अध्यायी 26 संक्षेप समाप्ती. तुम्ही मूर्ती करच्यो नाही, कांतयल्ली रुपणी वा फातराचे खांबे उबारचे नाही. तुमच्या देशांत रुपणी कांतयल्ले फातर उबारून तांचे मुखार साश्टांग सरपडचे नाही. कित्याक हांव तो सर्वेस्पर तुमचो देव. म्हजे साब्बात पाळा आनी म्हज्या पवित्र स्थानाक मान दिवन चला. हांव तो सर्वेस्पर. आशिर्वाद. म्हज्या कायद्या प्रमाणे तुमी जियेशात जाल्यार आनी म्हजे उपादेश तुमी पाळशात जाल्यार हांव तुमकां वेळार पावस धाडटलों. भुंय आपली फसल दितली आनी रूख आपलें फळ दितले. तुमचे दानी मळाप दाखो जमा करपाचो काळ पर्यंत आनी तुमचे दाखो जमा करप वंबणेचो काळ पर्यंत फुडें वतले. तुमकां धदोशी खाण मेळटलें आनी तुमी तुमच्या देशांत सुरक्षीत जियेतल्यात. हांव तुमच्या देशाक शांती दितलों आनी तुमी भिरांती विणे विशेव घेतल्यात. हांव तुमच्या देशांतल्यो क्रूर मनजाती धांवडायतलों आनी झुजाची तलवार तुमच्या देशांतल्यान उतरून वचोंक सोडचो ना. तुमी तुमच्या दुस्मानांक धांवडावन व्हरतल्यात आनी ते तुमच्या तलवारी मुखार पडटले. तुमचे 5 जण तांच्या 100 धांवडायतले आनी तुमचे 100 जण तांच्या 1000 आनी तुमचे दुस्मान तुमचे तलवारी मुखार पडटले. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलों. हांव तुमकां फळभरीत करतलों, तुमची संतत वाडयतलों आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळतलों. तुमच्या खाणा खातीर तुमी जमा केल्ली आदल्या वर्साची धान्य इतली आसतली की नवे धान्येक जागो करून दिवचे खातीर परणी उडोवची पडटली. हांव तुमचे मदें म्हजो निवास उबारतलों आनी तुमचो तिरस्कार करचो ना. हांव तुमचे मदें चलतलों. हांव तुमचो देव जातलों आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. हांव तो सर्वेस्पर तुमचो देव, जाणें तुमकां इजिप्तांतली भायर काडिल्ली आनी तांच्या गुलामपणांतली सोडयल्ली. तांणी तुमचेर घाल्लें जूं हांवें मोडलां आनी तुमी तुमची तकली नीट धरून चलाशी केलां. शिराप. पूण म्हाका तुमी आयकनातल्यार आनी हे सर्व उपादेश पाळिनातल्यार, म्हज्या कायद्यांचो तुमी तिरस्कार केल्यार आनी म्हज्या नियमांची बेपारवा केल्यार आनी म्हज्या उपादेशा प्रमाणें चलनासतना म्हजो सल्लो मोडल्यार जें कितें तुमकां फावो तें हांव तुमकां दितलों. हांव तुमचेर भिरांकूळ विघ्नां धाडटलों, क्षयरोग आनी ताप, जो तुमचे दोळे मंद करतलो आनी तुमचो जीव चिवोवन काडटलो. तुमी तुमचें बी व्यर्थ वमतल्यात, कित्याक जाल्ली फसल तुमचे दुस्मान खातले. हांव तुमचे विरोध रावतलों आनी तुमचे दुस्मान तुमकां सलवितले. तुमचे वैरी तुमचेर अधिकार चलयतले आनी कोणेंच तुमकां धांवडावन येनातल्यारय तुमी पळापळ घेतल्यात. हाचे उपरांतय तुमी म्हाका आयकनातल्यार हांव तुमच्या पातकां खातीर तुमकां 7 वांट्यांनी चड शिक्षा दितलों. हांव तुमच्या गर्वाचें बोळ मोडटलों. तुमचो आकाश लोंकडा बरी करतलों आनी तुमची भुंय तांब्या बरी. तुमी तुमची सकत व्यर्थ करचितल्यात, कित्याक तुमची भुंय फसल दिवची ना आनी तुमचे रूख फळ दिवचे नात. तुमी म्हजे विरोध रावल्यार आनी म्हाका आयकनातल्यार हांव तुमच्या पातकांक शिक्षा दिवचे खातीर तुमचेर 7 वांट्यांनी चड ख्यास्त धाडटलों. हांव तुमचे विरोध क्रूर मनजातीक सोडटलों आनी त्यो येवन तुमच्या भुरग्यांक व्हरतल्यो. तुमच्या गोरवांचो नाश करतल्यो आनी तुमचे रस्ते निर्जन जायसर तुमची संख्या ल्हान करतल्यो. हाचे वरवीं तुमी तुमची जिणी बदलिनातल्यार आनी तुमी आनिकय म्हजे विरोध रावल्यार हांवय तुमचे विरोध रावतलों आनी तुमच्या पातकां खातीर 7 वांट्यांनी चड शिक्षा दितलों. म्हज्या सल्ल्याचें फारीकपण घेवच्या खातीर हांव म्हजी तलवार तुमचे विरोध धाडटलों. तुमी तुमच्या शहरांनी आसरो घेशात, पूण हांव तुमचे मदें मारीची पिडा धाडटलों आनी तुमकां तुमच्या दुस्मानाच्या हातांत दितलों.
हांव तुमचो काणावरव तुमचे कडचो काडून व्हरतलो आनी तुमचो उंडो उकडूंक 10 स्त्रियांक एकच रांदण पावतली आनी त्यो तुमकां हो उंडो जोखून दितल्यो. तुमी खातल्यात पूण तुमचें पोट भरचें ना. हें सगळें घडलें आसतनाय तुमी म्हाका आयकनातल्यार आनी म्हजे विरोध रावल्यार हांव क्रोधान तुमचे विरोध रावतलो आनी तुमच्या पातकां खातीर तुमकां 7 वांट्यांनी चड शिक्षा दितलो. तुमी तुमच्याच पुतांचें मांस खातल्यात, तुमी तुमच्याच धुवांचें मांस खातल्यात. हांव तुमच्या उंच पुजेस्थळाचो नाश करतलो, तुमच्या धुंपावेदीची पूड करतलो, तुमच्या मुर्तींच्या मोड्यां वयर तुमची मोडीन दाळतलो आनी तुमकां हांव कांटाळतलो. हांव तुमच्या शारांची देसवाट करतलो, तुमच्या पवित्र जाग्याचो नाश करतलो आनी म्हाका मानवता त्या धुंपाचो स्वादीक परमळ हांव सेवचो ना. हांवूच तुमचो देश इतलो भंगयतलो की तांतो वस्ती करूंक येतले तुमचे दुस्मान विजमीत जातले. हांव तुमकां राष्ट्रां मदें दुस्पटयतलो. हांव तुमचे विरोध म्हज्या पोत्यांतली तलवार काडटलो. तुमचो देश निर्जन जातलो आनी तुमच्या शारांची देसवाट जातली. तुमी तुमच्या दुस्मानाच्या देशांत आसतना पाड पडलेली तुमची भंय खरेंच साब्बात पाळटली. तुमी तांतू वस्ती करतना साब्बाता वरवीं तिका मेळोंक नातलो विशेव ती पाड पडलेल्या वेळार तिका मेळटलो. तुमचे पैकी वांचून उरलेल्यांच्या काळजांत हांव भिरांत भरतलो. तांच्या दुस्मानाच्या देशांत ती आसतना एक कोली पडिल्लो आवाज आयकून तलवारी मुखार पळोवन धांवलेले परी ती धांवतली आनी तांची पाट धरून कोणूच येनातल्यार ती पडटली. कोणूच तांकां धांवडावन येनातल्यार आपणाचेर तलवारच आसा म्हणले भाशेन ती एकामेकाक आदलोवन पडटली. तुमच्या दुस्माना विरोध रावोंक तुमकां सकत आसची ना. राष्ट्रां मदें तुमचो नाश जातलो आनी तुमच्या दुस्मानांचो देश तुमकां गिळून सोडटलो. तुमचे पैकी जीं कोण वांचून उरल्यांत तीं आपल्या दुस्मानांच्या देशांत आपल्या पातकांक लागून कळवळटलीं. आपल्या पुर्वजांच्या पातकांक लागून तीं तांचेच परी कळवळटलीं. पूण तांणी आनी तांच्या पुर्वजांनी म्हाका घात करून आनी म्हजे विरोध रावोवन पाताक केलें. देखून हांवें तांचे विरोध रावोवन तांकां तांच्या दुस्मानाच्या देशाक व्हरूंक जाय पडलें म्हूण तीं वळखतलीं. तेन्ना तांचें बेसुन्नत काळीज कालतें जातलें आनी तीं आपल्या पातकांचें प्राजीत करतलीं. आनी हांव आब्राहामा कडेन, इजाका कडेन आनी जाकोबा कडेन केल्लो म्हजो सल्लो उगडासाक हाडटलो. देशाचोय हांव उगडास दवरतलो. तांणी सांडलेलो आनी ती गेल्ल्या वेळार पाड पडिल्लो तो देश म्हजे साब्बात पाळटलो. पूण तांणी आपल्या पातकाचें प्राजीत करूंक जाय, कित्याक तांणी म्हज्या नियमांची बेपारवा केल्या, म्हजे कायदे तीं कांटाळ्ळ्यांत. तरी पूण तीं आपल्या दुस्मानांच्या देशांत आसतना हांव तांचो तिरस्कार करचो ना वा तांचो पुरतो नाश करचें तितलो आनी म्हजो सल्लो फाटीं काडचें तितलो तांचो कांटाळो म्हाका येवचो ना, कित्याक हांव सर्वेस्पर तांचो देव. हांवें राष्ट्रां मुखार इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या तांच्या पुर्वजां कडेन सल्लो करून हांव सर्वेस्पर तांचो देव जातलो म्हूण सांगिल्लें. त्या सल्ल्याचो उडास हांव तांचे पासत दवरतलो. हे ते कायदे, विधी आनी नियम जे सर्वेस्परान सिनाय पर्वताचेर मोइजे उदेशी आपणा आनी इस्रायेलींच्या मदें स्थापीत केल्ले.